कोविडच्या महामारीत सबंद गोंयांत पेशंट वाडत आसा. मुख्यमंत्र्यान आनी हेल्थ मिनिस्टरान सुतोवाच केला की सध्या 1000 पर्यंत पेशंट दिसाक मेळूंक शकता. आणि हेच हांव लॉकडावन पिरियडाक सांगपाचो प्रयत्न केलो आनी हांवें सांगिल्लें की नॉर्थ गोवा सायडीन 1000 बेडाचें नवें हॉस्पिटल तयार करा. अजून पसून हें हॉस्पिटल तयार जावना. तातूंत आतां सेक्रेटरी जी आमची हेल्थ मॅडम नीला मोहनन आसा ती ऑलरेडी ट्रान्सफर जाली, कारण तिणें केल्लें काम आज आमकां गोंयांत दिसता हेल्थ डिपार्टमेंटान. सो इतर तिचे कडेन जे डिपार्टमेंट आशिल्ले आनी त्या खातीर तिका रिलीव करची काय कितें हें गव्हर्मेंटान विचार करपाक जाय. कारण बरें काम फुडले 6 म्हयने पर्यंत जर ती पुरत म्हणजे एटलिस्ट डिसेंबर पर्यंत, जाल्यार हो जो कोविड-19 संसर्ग रोग जो पसरत आसा तो खंय तरी कंट्रोल जावपाक तिच्या सारक्या ऑफिसरांची आमकां गरज आसा. तो फक्त सुतोवाच. शेवट गव्हर्मेंट आपलें डिसिजन कितें घेतलें हें आमकां खबर आसा, कारण गव्हर्मेंटाच्या ऑफिस मुख्यमंत्र्याचें ऑफिस कितें चलता आनी तें कशें चलता हें हांव तुमकां आज निदर्शन हाडटा. आज एक विशय सबंद मिडियांत आनी वर्तमानपत्रांत येता आनी तो म्हणजे विजिलन्स डिपार्टमेंटान जे सरकारी अधिकारी आनी सरकारी कर्मचारी जे आसा तांचेर एक सर्क्युलर इश्यू केला. म्हजो पयलो प्रश्न आसा की मुख्यमंत्र्यान हें सर्क्युलर पळयलां काय कितें आनी ह्या सर्क्युलराची खरेंच गरज आशिल्ली काय कितें हो म्हाका मुख्यमंत्र्याक पयलो प्रश्न विचारपाचो आसा. कारण CBC गायडलायन कितें सांगता, सरकारी कर्मचारी एक्ट जो आसा तो कितें सांगता आनी एक्ट फुडें हें सर्क्युलर म्हत्वाचें काय कितें. कारण एक्टांत ज्यो गोश्टी दिल्या त्यो पळयत जाल्यार ह्या सर्क्युलराच्या भायर ज्यो गोश्टी आसा म्हणजे हे सर्क्युलर आसा. हांव मुख्यमंत्र्याक प्रश्न करता की हें सर्क्युलर कोणी काडलें आनी कित्याक काडलें. कारण अशेंच एक सर्क्युलर फाटल्या विधानसभा जावचे पयलीं पंचायत मिनिस्टरान एक सर्क्युलर इश्यू केलें की सगळे 4 फ्लॅटां वयल्यो फायली पंचायत डायरेक्टराक दवरल्यो म्हणून. आनी तो प्रश्न हांवें विधानसभेंत घातलो आनी त्या नंतर तें सर्क्युलर विड्रॉ जालें. हांव मुख्यमंत्र्याक प्रश्न करता की ही सर्क्युलर म्हत्वाची काय एक्ट म्हत्वाचो. पयलीं म्हणजे CBC गायडलायन जी आमकां सरकारी कर्मचाऱ्यांक दिल्या, जो जनरल एक्ट फॉर सर्वीस एक्ट म्हणटा आनी गव्हर्मेंट सर्वीस एक्ट ऑफ गव्हर्मेंट स्टाफ, ह्यातूंत ह्यो सगळ्यो गोश्टी ह्या सर्क्युलरान दिल्या काय कितें. जर ह्यो सगळ्यो गोश्टी तातूंत नमूद केल्ल्यो आसा जाल्यार ह्या सर्क्युलर तुवें कित्याक काडलें. हाचो अर्थ आपल्याच पांयार आपुणूच फातर मारून घेवप. अशा परिस्थितींत हें सद्या सरकार चल्लां. हो सर्क्युलराचो भाऊ आज सगळे विरोधक करपाक लागले, आमी सोडून मगो पक्ष. कारण आमकां खबर आसा ह्या सर्क्युलर म्हत्वूच ना. हे सर्क्युलर म्हणजे नुसतो कागदाचो एक पत्रक. कारण एक्टांत स्पश्ट सांगिल्लें आसा खंयचोय गव्हर्मेंट सर्वंट जर कितेंय करतलो आसत जाल्यार ताणें गव्हर्मेंटाचें परमिशन घेवपाक जाय. फॉर एग्जाम्पल जर एक कलाकार आसा आनी ताका जर कला अकादमींत काम करपाचें आसा, ताका जर फाल्यां सकाळीं आकाशवाणीचेर काम करपाचें आसा, ताका जनरल नाटकांनी काम करपाचें आसा जाल्यार ताणें गव्हर्मेंटाचें परमिशन घेवन तें ताच्यान काम करूं येता. समज एक ऑफिसर आसा, ताजो भुरगो खंय तरी गव्हर्मेंटाची कामां करता आनी हो ऑफिसर टॉप लेवलार आसा. सपोज तो प्रिंटींग घेवपाचें कॉन्ट्रॅक्ट घेतलें, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें कॉन्ट्रॅक्ट घेतलें, PWDचें कॉन्ट्रॅक्ट घेतलें, जाल्यार ती NOC त्या ऑफिसरान प्रायर टू हीज वर्क घेवची पडटा. अशे कितलेशेच विशय ह्या CBC गायडलायन आनी ह्या एक्टांत दिल्ल्यो आसा. आतां कोणीय जर आंदोलन करतले, कोणीय जर सरकाराचेर केस घातलो जाल्यार ती सुद्दां परमिशनां सरकारान योग्य टायमार योग्य वेळार दिवपाक जाय. आनी हे सगळें हातूंत आसा आसतना हें सर्क्युलर काडून सरकारान आपलें हाशें करून घेतलां. म्हणजेच हाचो अर्थ सरकारान
जे कोण हे ऑफिसर गायड करता तांणी ही CBC गायडलायन वाचून आसतली किंवा हो जो सरकारी कर्मचारी ॲक्ट आसा तोही तांणी तो पळोवन नाशिल्लो. कारण खुबशे अशे ऑफिसर आसा, खुबशे मंत्री अशे आसा की तांकां ह्यो गोश्टी खबर ना आनी त्या खातीरूच अश्यो चुका घडत आसता आनी ताजो फायदो हे विरोधक जांकां थोड्यांक खबर आसून हे मुद्दाम करता. कारण थंय एक मुख्यमंत्र्यानूय उलयला, पूण माजी मुख्यमंत्री जो आज काँग्रेसचे आसा पूण तो ताजेर कांयच उलयना. बाकी सगळ्यो महामारीचेर कोवीड हेचेर उलयता कारण ताका तें खबर आसा, ताका पूर्ण खबर आसा ह्या सर्कुलराक अर्थ ना म्हणून. थोडे आपाचो हरशी ऑफिसर आसा जो हांगचो मेन तो बरो ऑफिसर, ताका ह्यो गोश्टी खबर आसा, बाकीच्यांक खबर आसा. आसतना नाका आशिल्लें आंदोलनां करप, नाका आशिल्ल्यो गोश्टी पत्रकारांक काडप, नाका आशिल्लें मिडिया मुखार हाडप हें बरोबर न्हय. सरकार नाका थंय नाका त्यो गोश्टी करपाक लागला आनी आपल्याच पांयार फातर मारून उडयला. हांव मुख्यमंत्र्याक शिटकावणी दिलां की हें सर्कुलराक तुजो अर्थ ना. ॲक्ट इज इम्पॉर्टंट, CBC गायडलायन इज इम्पॉर्टंट. त्याच्या प्रमाणे जो कोणाक एक्शन घेवपाक जाय जाल्यार ती तुवें घेवपाक जाय. आमी केन्नाच सांगना मेजरमेंट बूक जो आसता इंजिनियराचो थंय डबल रिकॉर्डिंग करचें न्हय म्हणून सर्कुलर काडपाची गरज ना. इट इज नॉट परमिटेड एज पर द रुल्स, एज पर द ॲक्ट. यू हॅव टू सॅक द पर्सन अशें जर कोणी केलें आसत. तशें हांगा विदाउट परमिशन इफ समबडी डज सम रॉंग थिंग which is against the respect of the government or which is against the respect of the administration, जाल्यार you have to act for it. म्हज्या बाबतींत सांगता, एका इंजिनियरान हांवें अशे 2 इंजिनियरांक 24 तासांत रिटायरमेंटाक धाडल्या कारण तांणी एका बायलेचो अपमान केलो. तांकां हांवें एकूच चान्स दिलो. 24 hours I have given them to go on the retirement. 59 yearsaचे इंजिनियर आशिल्ले आनी they went on retirement. हांवें 48 तासांत गॅस्टेड ऑफिसर जे आशिल्ले आमचे हातूंत एसिस्टंट इंजिनियर म्हणून तांचे राजिनामे एक्सेप्ट करून पर्सनल डिपार्टमेंटाचे मार्फत एक्सेप्ट करून तांकां घरा धाडल्या. ही कॅपेसिटी त्या मंत्रालयान आसपाक जाय. जर ही कॅपेसिटी तुमचे कडेन ना ॲडमिनिस्ट्रेशनाची, तुमी हें सरकार फायनान्शियल प्रॉब्लेम कशें सॉर्ट आवट करतले. सादी सर्कुलरां तुमी इश्यू करता आनी ती सर्कुलरां मागीर फाटीं घेता. ह्या सर्कुलराक अर्थूच ना. हो फक्त बोवाळ घालपा सारको सर्कुलर आसा. हातूंत सरकारी अधिकारी कांय करूं शकना आनी सरकारी कर्मचारी. कारण ॲक्ट इज व्हेरी क्लियर. यू हॅव टू टेक एनीथींग इफ यू वॉन्ट टू गो बिहायंड any rules and regulation, you have to take the permission from the government. हें ॲक्टांत आसा. त्या खातीर सरकारान हेजेर रिथिंक करचें. हें असलें सर्कुलराचें आनी जशें पंचायतीचे सर्कुलर भायर उडयला आमी तशें ही सर्कुलर असली भायर उडोवप. दुसरी गजाल आसा ती परत एकदां सरकार कशें चुको करता. सरकारान एक काल ऑर्डर काडल्या एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची पॉलिसीचेर आनी तातूंत माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार हाका चेअरमॅन म्हणून दवरला. हांव लक्ष्मीकांत बाबाक वायट म्हणना, पूण जे मनीस थंय एज एक्स चीफ मिनिस्टर तो चेअरमॅन म्हणून गेला म्हाका मान्य आसा. पूण एज ए एज्युकेशनिस्ट ही इज नॉट द डायरेक्ट, ही इज नॉट द प्रोफेसर. त्या खातीर जे मनीस ह्या एज्युकेशन पॉलिसींत काडल्या ते सगळे डॉक्टरेट आसा, चडशे उच्च शिक्षीत आसा आनी ते प्रोफेसर आसा, कोण प्रिंसिपल आसा, कोण NITचे डायरेक्टर आसा. आनी त्या खातीर योग्य डिसिजन गव्हर्मेंटान हेचे विशीं घेवचें. दुसरी गोश्ट, गव्हर्मेंट सदांच म्हणटा आमी विमेन्सांक 33% रिजर्वेशन दितले म्हणून. हांव मुख्यमंत्री एज ए एज्युकेशन मिनिस्टराक प्रश्न करता की ही जी कमिटी काडल्या अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ पार्सेकर, तातूंत कितले विमेन प्रोफेसर्स डॉक्टरेट आसा. आनी सांगचें काय हे जे विमेन्स प्रोफेसर्स आसा, डॉक्टरेट आसा, तांचे समाजा खातीर काम ना, शिक्षण क्षेत्रांत काम ना. कितले हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आज गोंयांत
जे बरी कॉलेजां आसा, जी गोवा मेडिकल कॉलेज आसूं, जे गोवा इंजिनियरींग कॉलेज आसूं, गोवा फार्मसी कॉलेज आसूं, त्या शिवाय प्रायव्हेट गोवा विद्याप्रसारक मंडळ कॉलेज आसूं, PES कॉलेज फार्मसी आनी कॉलेज आसूं, त्यांचे जे हेड ऑफ द डिपार्टमेंट कितलेशेच म्हाजे म्हायती प्रमाणे विमेन्स आसा आनी ते डॉक्टरेट आसा. इतले आसून सुद्दां एक सुद्दां मेंबर ह्या जे मंडळ स्थापन केलां जवळ जवळ 20-25 लोकांचे 27 जाणांचे आनी तातूंत एकूय आमकां विमेन प्रोफेसर मेळना डॉक्टरेट जाल्ली. ही आमची अधोगती हांवें म्हणपाची काय कितें. काय मुख्यमंत्री हे कमिटी काडटा आसतना तिसरोच मनीस काडटा आनी एज्युकेशन मिनिस्टर पळयत आसता. हेही मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगचें आनी ही कमिटीक एटलिस्ट 30%, 33% विमेन रिजर्वेशन दिवचें म्हणून प्रायम मिनिस्टरान म्हटलां. हांव रिजर्वेशना वयल्यान उलयना, पूण एटलिस्ट ह्या हातूंत 15% ते 20% तरी जे बरे प्रोफेसर विमेन्स आसात, जे प्रिंसिपल आसा किंवा ज्यांनी एज्युकेशनात बरें काम केलां तांकां योग्य न्याय दिवपाची आवश्यकता आसा आनी तें मुख्यमंत्र्यान इमिजिएट करचें.